हरिओम. आपल्या भुरग्यांक कशें वागोवपाचें, कशें तांकां वाडोवपाचें हो सद्दां एक प्रश्न आवय बापायक पडटा. फक्त अपुरबाय करपाची काय तांचे कडेन स्ट्रिक्ट रावपाचें. तो हो एक श्लोक आसा, तो आमकां सांगता कशें भुरग्यां कडेन वागपाचें. लालयेत पंचवर्षांनी म्हळ्यार 5 वर्सां भितर 5 वर्सां म्हणसर त्या भुरग्याचे खूब अपुरबायो करात. 10 वर्षांनी ताडयत ते 5 ते 10 वर्सां भितर ताजे कडेन स्ट्रिक्ट रावात. ताडयत म्हणजे मारप न्ही, पूण तांचे कडेन स्ट्रिक्ट रावप, तांकां एक शिस्त लावपाची. प्राप्ते तू 16 वर्षे पुत्रे मित्रवदाचरीत. जशें तें भुरगें 16 वर्सांचें जाता आनी ताजे जोत्याची सायज आनी आवय बापायची जो ती मॅच सारकी जाता सायज, तेन्ना त्या भुरग्या कडेन तुमी एक फ्रेंड असो वागोवपाक जाय. ताका ताणें तुमचे कडेन सगळें येवन सांगपाक जाय. जशें तें आपले फ्रेंडाक वचून सांगतलें तशें तें आवय बापायक समजोवपाक जाय. तुमी ताजे सामकें कन्फायडींग फर्स्ट नंबर आवय बापूय आसपाक जाय. आजकाल तरी हें सामकें म्हत्वाचें, कित्याक भुरगीं कोणा बरोबर भोंवतात, कोणा भितर वचून कितें सांगतात तें कांय आमकां कळना. सो आवय बापूय तांचे सदांच हितचिंतक. सो आवय बापाय म्हऱ्यान येवन ताणें जर सगळें सांगलें जाल्यार तुमकांय बरें, त्या भुरग्याच्याय फुडल्या आयुश्याचे दृश्टीन सामकें बरें. हो श्लोक तुमी लक्षांत दवरात आनी भुरग्यांक कशें वाडोवप तें तुमकां कळटलें. परत एकदां सांगता, लालयेत पंचवर्षांनी 10 वर्षांनी ताडयेत. प्राप्ते तू 16 वर्षे पुत्रे मित्रवदाचरीत. अशे भशेन भुरग्यांक तुमी वाडया. हरिओम.